नमस्कार. आकाशवाणी पणजी. हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रीय वैजकी आयोगान गोंय वैजकी महाविद्यालयान MBBSचे 50 जागे वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. मुखेलमंत्र्यांच्या अध्यक्षतेखाला आयज उंचेल्या पावंड्यावयल्या आर्थीक परिस्थितीचो नियाळ घेवपी बसका जाली. बसकेन 2025-26 वर्सा खातीर आनी चालू वित्तीय वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यां खातीर राज्याच्या आर्थीक कामगिरीचो नियाळ घेतलो. वेगवेगळ्या वाठारांतल्या उदरगतीच्या कामांक लागपी वाडीव निधी दिवचो, जिल्लो पंचायतीच्या वांगड्यांचे हक्क वाडोवचे अशी मागणी आयज उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत वांगड्यांच्या बसकेन जाली. विद्यादान स्कॉलरशीप प्रोग्राम 2026 ह्या येवजणेचो गोंयच्या विद्यार्थ्यांनी लाव घेवचो अशें गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान मागलां. गोंय सरकाराच्या पुराभिलेख संचालनालयान 15 जुलय 2026 पणजेंतल्या मॅकिनेज पॅलेसीन आषाढस्य प्रथम दिवसे ह्या खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रीय वैजकी आयोगान गोंय वैजकी महाविद्यालयान 50 MBBSचे जागे वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. हाका लागून 2026-27 शैक्षणीक वर्सा सावन सुरू जावपी वट्ट प्रवेश क्षमता 200 वयल्यान 250 मेरेन वाडटली. हो म्हत्वाचो विस्तार वैजकी शिक्षण घेवपी इच्छूक विद्यार्थ्यांक, खासा करून गोंयच्या तरणाट्यांक अदीक संद दितलो. ताचे बरोबर राज्याची वैजकी शिक्षण वेवस्था आनी भलायकी सेवा घटमूट जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं दिला. चालू वित्तीय वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यान गोंयान उक्त्या बाजारांतल्यान रिणाचो आदार घेतलो ना. हाचे वयल्यान आर्थीक वेवस्थापन आनी वित्तीय एकवट दिसून येता असो दावो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केला. मुखेलमंत्र्यांच्या अध्यक्षतेखाला सोमारा उंचेल्या पावंड्यावयल्या आर्थीक परिस्थितीचो नियाळ घेवपी बसका जाली. ह्या वेळार राज्याचे मुखेल सचीव, आर्थीक खात्याचे सचीव आनी वेगवेगळ्या खात्याचे मुखेली हाजीर आशिल्ले. ह्या बसकेन 2025-26 वर्सा खातीर आनी चालू वित्तीय वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यां खातीर राज्याच्या आर्थीक कामगिरीचो नियाळ घेतलो. नाबार्डांतल्यान रिणां, केंद्रीय प्रायोजीत येवजणो चालीक लावप आनी नव्यान सुरू केल्ल्यो केंद्रीय येवजणो, गोंय राज्य CSRचे कार्यपद्दतीचो नियाळ ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी घेतलो. प्राधिकरण हवामाना खातीर निधी वरवीं वेगवेगळे प्रकल्प आनी मुखेल मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांची प्रगती, आंतरविभागीय समन्वय घटमूट करपाक, चालू आशिल्ल्या प्रकल्प आनी येवजणांचो नेमान नियाळ घेवपाक, भौशीक सेवा ऑनलायन वितरणाची कार्यक्षमताय वाडोवपाक अधिकाऱ्यांक निर्देश दिला अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिली. तशेंच मुखेल मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांची अंमलबजावणी वेगान करप आनी राज्यभरांतल्या केंद्रीय प्रायोजीत येवजणांची अंमलबजावणी सुदारप हाचेरय पुरावलोकन बसकेन भर दिल्याचें तांणी म्हळां. जिल्लो पंचायत वांगड्यांक दिता त्या मानधनांत सरकारान वाड करची, तशेंच वेगवेगळ्या वाठारांतल्या उदरगतीच्या कामांक लागपी वाडीव निधी दिवचो, जिल्लो पंचायतीच्या वांगड्यांचे हक्क वाडोवचे अशी मागणी आयज उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत वांगड्यांच्या बसकेन जाली. राज्यान वेगवेगळ्या तरेची उदरगतीची जावं हेर तरेची सरकारी येवजणे विशीं शिबिरां आयोजीत करची मागणी जाल्या अशी माहिती उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत वांगडी सिद्धेश नायक हांणी दिली. फाटल्या 6 वर्सां सावन जिल्लो पंचायत वांगड्यां कडल्यान ह्यो मागण्यो जायत आसा. सरकारान उदरगतीच्या कामां खातीर वाडीव निधी दिला, पूण आनीकूय निधीची गरज पडटा अशें सिद्धेश नायक हांणी म्हळां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत ह्यो मागण्यो पुराय करतले असो विस्वास तांणी हे वेळार उक्तायलो. सरोजिनी दामोदर फावंडेशन संस्थेच्या पालवान चालू आशिल्ल्या विद्यादान स्कॉलरशीप प्रोग्राम 2026 ह्या येवजणेचो गोंयच्या विद्यार्थ्यांनी लाव घेवचो अशें गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान मागलां. 2026 ह्या वर्सा SSC परीक्षा पास जाल्ल्या गरीब आनी हुशार विद्यार्थ्यांक फुडल्या शिक्षणा खातीर आदार मेळचो हो ह्या स्कॉलरशिपीचो उद्देश आसा. ह्या स्कॉलरशिपे खातीर पात्र ठरपाक SSC परीक्षेन विद्यार्थ्यांक 75% वा 7 CGPA वा त्या परस चड गुण मेळिल्ले आसपाक जाय आनी दिव्यांग विद्यार्थ्यांक खातीर 60% वा 6 CGPA गुण मेळप गरजेचें आसा. तशेंच विद्यार्थ्यांच्या कुटुंबाचें वर्सुकी उत्पन्न 4 लाख रुपया परस उणें आसप गरजेचें आसतलें. स्कॉलरशिपेक अर्ज करपा खातीर उत्पन्नाचो दाखलो, 10वीचें मार्कशीट, पासपोर्ट आकाराचो फोटो, दिव्यांग विद्यार्थ्यांक खातीर प्रमाणपत्र आनी विद्यार्थ्यांच्या स्वताच्या नांवार आशिल्लो ईमेल ID हे कांय म्हत्वाचे दाखले थारतले.
पात्र विद्यार्थ्यांनी 15 जुलै 2026 वा ते पयलीं www.vidyadan.org या संकेतस्थळार वचून वा SDF विद्या ह्या मोबायल ॲप्लिकेशना वरवीं ऑनलायन पद्दतीन अर्ज करचो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंय सरकाराच्या पुराभिलेख संचालनालयान 15 जुलै 2026 पणजींतल्या मॅकिनेज पॅलेसीन आषाढस्य प्रथम दिवसे ह्या खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या दिसा गोंयांतल्या संस्कृत हस्तलिखितांचेर एक विशेष प्रदर्शन आसतलें. गोंयांतल्या संस्कृताचो इतिहास ह्या विशयाचेर एक दिवसीय चर्चासत्र लेगीत जातलें. सकाळी 9 वरांचेर ही कार्यावळ सुरू जातली. ह्या चर्चासत्रांत 4 मुखेली सत्रां जातलीं. सकाळी 9:30 ते 10:30 भितर जावपी पयल्या सत्रांत इतिहासाच्या वेगवेगळ्या काळखंडांतलो गोंयांतलो संस्कृताचो इतिहास ह्या विशयाचेर वस्तुसंग्रहालयान संचालनालयाचे माजी संचालक लक्ष्मण पित्रे मार्गदर्शन करतले. उपरांत सकाळी 10:45 ते 11:45 वरां भितर जावपी दुसऱ्या सत्रांत लिपिल्ले पुराभिलेख गोंयांतल्या संस्कृत हस्तलिखितांचो सोद ह्या विशयाचेर इंडियन इंटरनॅशनल युनिव्हर्सिटी ऑफ लिगल एज्युकेशन अँड रिसर्च इतिहासाच्यो सहाय्यक प्राध्यापिका डॉ. अदिती शुक्ला उलोवप करतल्यो. सकाळी 11:45 ते दनपारां 1:15 ह्या वेळार पुराभिलेख संचालनालयाच्या पुस्तकाचें प्रकाशन महेश कापडी हांचो सत्कार जातलो. दनपारां 2:15 ते 3:15 वरां भितर जावपी तिसऱ्या सत्रांत स्क्रिप्ट आनी सिस्टम जोडप, IKS एकत्रीकरण आनी नॅचरल लँग्वेज प्रोसेसिंगा खातीर आयुर्वेदीक संस्कृताचे कोंकणीन अणकार ह्या विशयाचेर गोवा कॉलेज ऑफ नॅचरोपॅथी अँड योगीक सायन्साच्या सहाय्यक प्राध्यापिका वैद्य अदिती बुडकुले मार्गदर्शन करतल्यो. निमण्या चवथ्या सत्रांत म्हळ्यार दनपारां 3:15 ते 4:15 वरां भितर गोंयांत आयुर्वेदा संबंदीत उपलब्ध आशिल्ली हस्तलिखितां ह्या विशयाचेर गोवा कावन्सिल ऑफ आयुर्वेदीचे अध्यक्ष आनी गोवा कॉलेज ऑफ नॅचरोपॅथीचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी स्नेहा भागवत उलोवप करतल्यो. दनपारां 4:15 वरांचेर कार्यावळीची सांगता जातली. ह्या चर्चासत्रांत वांटो घेवपाक आस्तिकता आशिल्ल्या निमंत्रण पत्रकाचेर दिल्लो QR कोड स्कॅन करून नोंदणी करची अशें आवाहन संचालनालयान केलां. शिक्षा विजन दिवचल तशेंच दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांच्या फुडारपणा खाला दिवचल मतदारसंघातल्या गुणवंत विद्यार्थ्यांचो भोवमान सुवाळो जालो. नारायण जाटे सभागृहांत जाल्ल्या ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण गोवा विधानसभेचे सभापती दोतोर गणेश गांवकर हाजीर आशिल्ले. तांच्या सांगतान मानेची सोयरी म्हूण प्राध्यापिका स्नेहा भामरे, दिवचल मतदारसंघाचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हे हाजीर आशिल्ले. मानेस्तांच्या हस्तुकी 10वी, 12वी, पदवी आनी पदव्युत्तर परिक्षेन बरी कामगिरी केल्ल्या गुणवंत विद्यार्थ्यांचो भोवमान जालो. ह्या वेळार उलोवप करतना सभापती गणेश गांवकर हांणी सांगलें की विद्यार्थ्यांनी आपले सर्वांगीण उदरगती खातीर सदांच यत्न करपाक जाय. भुरग्यांक उर्बा दिवपा खातीर अशा गौरव सुवाळ्यांचें आयोजन करपी दोतोर चंद्रकांत शेटये हांकां परबी दिवप गरजेचें आसा अशें तांणी म्हळें. राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2026 खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची तारीख आतां 17 जुलै मेरेन वाडयल्या. आदीं ही तारीख 10 जुलै अशी आशिल्ली. भारत सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान जारी केल्ल्या परिपत्रका प्रमाण ज्या पात्र शिक्षकांनी आजून मेरेन नोंदणी करूंक नात ते आतां 17 जुलै 2026 मेरेन राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्काराच्या पोर्टलाचेर वचून आपली नांव नोंदणी करूं शकतले. ताचे प्रमाण ज्या शिक्षकांनी आपली नोंदणी केल्या पूण पुराय अर्ज सबमीट करूंक ना तांकां आपलो निमणो अर्ज सादर करपाक 20 जुलै 2026 मेरेन वेळ दिला आनी तो मेरेन हे पोर्टल उक्तें उरतलें. हे उपरांत 21 जुलै ते 26 जुलै 2026 ह्या काळांत जिल्लो पावंड्याचेर अर्जाची छन्नी करून निवड केल्ली नांवां राज्य समिती कडेन धाडटले. राज्य निवड समिती 27 जुलै ते 5 ऑगस्ट 2026 ह्या काळांत ही नांवां राष्ट्रीय ज्युरी कडेन फुडें धाडटली.
उपरांत 10 ऑगस्ट ते 14 ऑगस्ट 2026 या काळान राष्ट्रीय ज्युरी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं मुलाखत आणि निवड प्रक्रिया करतले आणि 4 आणि 5 सप्टेंबर 2026 या दिसा पुरस्कारांचे वितरण जातले. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरांनी गोंयांतल्या कांय सुवातींनी सामको कमी प्रमाणात पावस पडला. तशेंच हवामान खात्याच्या म्हायती प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 33.3 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 डिग्री सेल्सियस असल्याचें नोंद जालां. हे वांगडाच मडगांवां चडांत चड तापमान 32.8 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.6 डिग्री सेल्सियस असल्याची नोंद जाल्या. बायलांच्या क्रिकेटान हरमनप्रीत कौर हांच्या फुडारपणा खाला आयज लॉर्ड्सांत जाल्ले कसोटी मॅचीन यजमान इंग्लंडा आड भारतीय पंगडान ऐतिहासीक जैत मेळयलें. लॉर्ड्सांत खेळिल्ले हे बायलांच्या कसोटी मॅचीन भारतान इंग्लंडाक 270 धांवड्यांनी हारयलो. आतां खबरो सोंपोवपाच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. राष्ट्रीय वैजकी आयोगान गोंय वैजकी महाविद्यालयान MBBSचे 50 जागे वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. मुखेलमंत्र्यांच्या अध्यक्षतेखाला आयज उंचेल्या पावंड्यावयल्या आर्थीक परिस्थितीचो नियाळ घेवपी बसका जाली. बसकेन 2025-26 वर्सा खातीर आनी चालू वित्तीय वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यां खातीर राज्याच्या आर्थीक कामगिरीचो नियाळ घेतलो. वेगवेगळ्या वाठारांतल्या उदरगतीच्या कामांक लागपी वाडीव निधी दिवचो, जिल्लो पंचायतीच्या वांगड्यांचे हक्क वाडोवचे अशी मागणी आयज उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत वांगड्यांच्या बसकेन जाली. विद्यादान स्कॉलरशीप प्रोग्राम 2026 ह्या येवजणेचो गोंयच्या विद्यार्थ्यांनी लाव घेवचो अशें माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान मागलां. जाल्यार गोंय सरकारच्या पुराभिलेख संचालनालयान 15 जुलय 2026 पणजेंतल्या मॅकिनेज पॅलेसीन आषाढस्य प्रथम दिवसे ह्या खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां. इतल्यान हें खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावयलें खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.